एक खूप चर्चा चलता की प्रभाव मायट कॉन्टेस्ट नेक्स्ट अपकमिंग असेंब्ली इलेक्शन इन मडगांव. ताका लागून आपलें जें काम चालू केलां, तूं कितें लोकांक जाय जाल्यार तुमचो इंट्रस्टूय दाखयता तुमी सगळें. वॉट इज युअर से ऑन दीस? ना सी तेच तुमकां आत्तां सांगलां तेच सांगता परत. लोकांक हांव जाय म्हजी कामां चालू दवरतलो, वेदर ती धाकटी कामां आसूं व्हडली कामां आसूं, हांव घेतलोच. लोकां बरोबर घेतलो, लोकांची कामां घेतलो. फाल्यां लोकांक जर आवडलें, लोकांनी जर म्हाका सांगलें की आमकां दिसता तुवें रावचें म्हणून, जाल्यार हांव तें कन्सिडर करता. आतां तुवें आमकां 3-4 कामां सांग, लोकांक सांगलां तुका ह्याच आनी बाबा तूं काम चालू कर, फुडल्या का बस. आमी कामां घेतला तो रिजल्ट तुमी पळयता न्ही सद्या, लोकूय पळयता, तुमीय पळयता. आमकां फोन येता लोकांचे की बरें जालें आमी हे घेतले पळय न्ही, जाल्यार तांचे कडेन नजरेन पावले. हाजो तितले तेंप तांच्या नजरेन कोणें हाडूं नये. म्हाका एक सांग अंजल बाब, जेन्ना आमी दिवन विदीन 15 days एक्शन इज टेकन, वॉट डज दीस मीन? की काम व्हेल्यार जाता. इतले तेंपच्यान काम जायनाशिल्लें कित्याक? कोणें मे बी व्हरूच नासतलें तांचे म्हऱ्यान कामाक. सो दॅट मिन्स लोकांक तूं जावं जाय अशें न्ही, तांकां आमचेर विश्वास आसा. सो विश्वास, तोच विश्वास तुमचेर आसा, ताका लागून तुमी फुडें वच म्हणटा ते आमकां फुडें सर म्हणटात. पूण कितें आसा, हांवें परत सांगलें, आमचे कडेन थोडे लोक आसा, थोड्या लोकांनी सांगलें म्हणून हांव फुडें सरपाक शकना. आमकां रिपोर्ट कार्ड 3 वर्सां लोकांचे जाय. 2 वर्सां ऑलमोस्ट 2 वर्सां आसा. तेच म्हणटा आमी कामां चालू करतले, दवरतले, अशेंच कंटिन्यू करतले. समज तांकां जर आवडटा देन वी वील सी. पूण डेफिनेटली तुमी रेसीन आहा. रेसीन आसा ना तें म्हाका खबर ना, पूण आमी लोकां बरोबर आसा. लोकां बरोबर आसा, झुजपाक आसा. की लोकां खातीर कितें झगडपाक कसल्या इशूचेर आमी आसा, ते प्रॉब्लम ना. आनी ज्या जाग्याचेर चुकता त्या जाग्याचेर आमी आवाज काडटलेच. ते मागीर वेदर इट इज वीथ एनी पार्टी ते म्हाका लागना, पूण आमी आवाज काडटलेच हाजेर. हाऊ डू यू सी योर MLA's परफॉर्मन्स or MLA's progress after he has joined BJP? ते कितें आसा पळय, आय एम करंटली सीइंग ओनली इव्हेंट्स हॅपनिंग हियर. तरेतरेचे इव्हेंट जाता. विजय म्हणटा पळय तो पळय, तरेतरेचे इव्हेंट जाता, ते खूब जाता मडगांव, जे पयलीं जायनाशिल्ले. कामाच्या बाबतींत जर पळयलें जाल्यार म्हाका अजून पर्यंत तरी ते डेव्हलपमेंटल वर्क्स थोडे जाल्या, पूण तेय बी कसले ते फुटपाथ, रेलिंगां, ती बी करून मेंटेन कोणें काय करूं ना. सो म्हाका अशें वेगळें चेंज जाल्ल्या भशेन कांय दिसना. आसा तशेंच आसा. फक्त एक तरेतरेचे इव्हेंट जाता ते दिसता मडगांव, लोकांक आपोवन ते तांगेले आसता पळय ते. ओके, जे लोकांचो विश्वास मडगांवकार स्पेशली फायनली जाता, मडगांवकारांचो विश्वास येवपाक जाय म्हणून तुमची एक मेसेज कितें आसतली मडगांवकारां खातीर? कितें म्हणटा? मडगांवकारां खातीर तुमची मेसेज कितें आसतली? ना, मडगांवकारां खातीर इतलीच मेसेज आसतली की तुमी अजून पर्यंत आमचेर विश्वासान आमकां सपोर्ट केला. आमी बाकीचे इशू काडटले तर तुमचेच इशू आसतले, हातूंत आमकां तुमी फूल सपोर्ट करचो. आनी तुमचे जर आनी काही विशय आसा जे तुमकां दिसता की सॉल्व जायना ऑर करपाक जाय, जाल्यार डेफिनेटली आमकां येवन सांगचें. आमी ते जितलें जाता आमच्या सायडींतल्यान तितलें सॉल्व करपाक तांकां मदत करतले. दुसरें, तांकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचें ऑफीस सदांच ओपन आसता आनी म्हजो फोन 24 hours ओपन आसता, ऑन आसता. सो आय एम ऑलवेज अवेलेबल ऑन फोन. सो कितेंय आसल्यार आमकां सांगचें, आमी वी वील सी टू इट की कितें तरी तातूंतल्यान काम करता. आमकां विश्वास दवरात आमचेर, इतलेंच म्हाका मेसेज आसा.